like, subscribe, and get notified. In a shocking incident, the construction of a culvert at Benolim has been left incomplete for more than a year. The place is so dangerous that a Swiggy delivery boy fell into the water. Also, the blind spot near the underpass near Umia Mercado poses danger to vehicle users. A citizen journalist explained the danger. आमनो हे जाग्याचेरी जाणे म्हणजे तुमगे माध्यमांतल्यान आमी जायत फावटी हे जाग्याचो इश्यू रेज केला बघून हो जो कालवट आहा हो कालवट बांदपाक काड जाल्यार 1 वर्स जालें आतां आनी आमी मागीर तेजेर ऑब्जेक्शन रेज केलें कित्याक हे जे हायट पड दिल्या न्हू ती एकदम वयर दिल्या हायट आनी मागीर तेजें आमगेले ऑब्जेक्शनाचेर आमी कंप्लेन लॉज केलें कलेक्टरा कडेन आनी तेच फाटल्यान हे काम बंद जाल्यार आजी 1 वर्स जायत येयलें आनीक तुमी चयलां थिंगा ते आतां बॅरिकेडींग कोन्न दवरलो आहा ते बॅरिकेडींग त्या जाग्याचेर कितले एक्सिडेंट जाले आनी 10 दीस पयले हिंगा एकलो जो आमगेलो स्विगीचो जे डिलिव्हरी बॉय आसता तो सारको थिंगा भितर सकयल होड्या पडलो म्हणजे भितर उदकां पडलो आनी हिंगा येवो आतां लेफ्टान 1-2 म्हयने पयले एक ऑल्टो गाडी पडवली आनीक म्हाका स्वता MLA न्हू हावजाक एश्युरन्स पासून दिलें की आपण हेजे कॉग्नायजन्स घेतलो हे आपण तेका म्हणजे जो विक्टीम आहा तेका आपण कॉम्पेन्सेट करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे घेतलो आनी कॉम्पेन्सेट करता म्हूण आज हिंगा हो रस्तो चोयलो सारको पिड्यार जाला आनीक हे पडे रस्तो सारको ना ते एवॉयड करपाक हे मोटरिस्ट आहाय ते वचून वयताय डॉज करपाक सोदता एकमेकाक आनी हिंगा एक्सिडेंट जाताय म्हणजे कन्फ्युजन जाता सो हांव मागोता हांव म्हणना आतां आमी हुंयचे ऑथॉरिटीक हांवें सगल्यो आमी ह्या गांवच्या भुरग्यांनी सगळे ऑथॉरिटीक रिक्वेस्ट केले हिंगा सारकी करची म्हूण हांव म्हणना आतां आनी हुंयची एलियन आनी हुंय तर एक ऑथॉरिटी आहा जाल्यार हिंगेन काम करपाची इतलें मुगे सांगपाचें आहा आनी जी ऑथॉरिटी तर आहा जाल्यार बेगीचे बेगीन हिंगा ऑन वॉर फुटींग हें कितें आहा तें काम कितें उलो आहा तें पेंडींग आहा तें तुमी आमकां कोन्न दिचें जो अंडरपास आहा तो आनी हे एक्सिडेंट बंद जावपा लागून आमी खूब हिंग बॅरल गायले सो दॅट म्हणजे सर्वीस रोडाचेर येताय तांकां मातशें ऑब्स्ट्रक्शन जावपाक आनी स्लो जावपाक ना जाल्यार ते स्पिडीन येताय आनी जे मेन रोडाचेर जी मोटरां येताय तेंचेर हेड ऑन म्हणजे एक्सिडेंट जाताय सो तेका लागून आमी बॅरल गायल्ली